नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर हांव सारिका शिरोडकर तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. सगळ्यांत पयलीं तुमकां सगळ्यांक महिला दिनाची खूब खूब शुभेच्छा. महिला आयोग आनी तेची भुमिका ही कार्यावळ आमी तुमच्या मुखार घेवन येता. आमच्या बरोबर आसा आमची आयची गेस्ट डॉक्टर विद्या गावडे जी महिला आयोगाची चेअरपर्सन आसा. तशेंच ॲडवोकेट सुलेखा शेटये आनी महिला आयोगाचे वांगडी केतकी गडेकर. तुमकां सगळ्यांक कार्यक्रमान येवकार. तशेंच तुमकां सगळ्यांक महिला दिसाची खूब खूब शुभेच्छा. सगळ्यांत पयलीं मॅम म्हाका सांगा की महिला आयोग वुमन्स कमिशन म्हळ्यार कितें? महिला आयोग जे काम आसा महिला आयोगाचें जे महिलांचे विशय आसा ते सोडोवपाचो प्रयत्न करप आनी ज्यो पॉलिसीज जर नवीन करच्यो पडटल्यो महिलांच्या उदरगती खातीर तर ताजे रिकमेंडेशन्स किंवा ताजेर अभ्यास करून ताजे रिकमेंडेशन गव्हर्मेंटाक दिवप ह्यो सगळ्यो गजाली महिला आयोगाच्या थ्रू जाता. आतां अशें एक हें आसा की महिला आयोग फक्त बायलांचेर जो अन्याय जाता तेजेरूच हें काडटा अशें लोकांच्या सगळ्याचो समज जाल्लो आसा. पूण म्हाका दिसता फाटल्या वर्सभरान आमी तो समज मातसो दूर करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणजे महिला आयोग समस्या दूर करपा म्हणजे फक्त डॉमेस्टीक वायलन्स जाल्यारूच महिला आयोग कडेन येवं जाय अशें ना. बाकीचे जे वेगळे वेगळे आयाम आसा महिलां खातीर म्हणजे स्कील डेवलपमेंट म्हणा किंवा फीट इंडिया मुवमेंटाचो जो हे आसा त्यो सगळ्यो एक्टिविटी आमी फाटल्या 1.5 वर्सान घेत आसा. म्हणजे जे बायलां रिलेटेड इश्यूज आसा ते आसा पूण फुडें जर आमकां कितें काम करपाचें आसात म्हणजे वॅक्सिनेशन ड्रायव म्हणा फॉर एग्जांपल वॅक्सिनेशन ड्रायव बायलांचे आमी कशें म्हणटा पॉप्युलेशन आतां आमी सेम आसा म्हणजे महिला आनी पुरुश गोंयांत सुद्दां म्हणजे जशें पुरुश वॅक्सिनेशनाक येताले तें आमकां दिसून आयलें की थोड्या गांवांनी महिला पावत नाशिल्ल्यो पूण तें सुद्दां काम महिला आयोगान केल्लें आसा. म्हणजे महिला आयोगाचो व्याप जो आसा तो आतां दिसान दीस वाडत आसा अशें आमी म्हणपाक शकता. काळ बदलला पण तुमकां दिसता की बायले कडेन पळोवपाची समाजाची जी नदर आसा ती बदलला की तशीच आसा? गतीन जसो काळ बदललो त्या गतीन जशें बायलां कडेन पळोवपाची नजर बदलपाक जाय आशिल्ली किंवा तांच्या खातीर वेगळे वेगळे आयाम आमी हाडूंक जाय आशिल्ले ते हाडपाक आमीच म्हणजे खंय तरी कमी पडले आसा. सरकाराच्यो स्किमी आमचे कडेन भरपूर आसा बायलांक फुडें काडपा खातीर पूण आमी तेंचे पर्यंत पावना काय कितें अशें आमकां दिसता किंवा स्किमी तांचे पर्यंत पावना. ह्या फाटल्या 2-3 वर्सान प्रयत्न जाले तशे पूण पळोवपाची जी आसा की पयलीं अशें म्हणटा की आमचे कडेन आयोगा कडेन केसी खूब कमी येताल्यो जायना जालो काय कितें अन्याय लोकांचेर अशें कांय ना. आतां बायलां शिक्षीत जाल्या बायलांक खबर आसा कायदे खबर आसा आपूण खंय गेल्यार आपल्याक सोल्युशन मेळूंक शकता हें बायलांक खबर आसा आनी त्यामुळे बायलां आमचे कडेन पावता. पूण पळोवपाचो दृश्टीकोन जो आसा तो इतलो व्हडलो बदलला अशें आमकां बदल दिसना. कित्याक आमी एकूच एग्जाम्पल हांव तुमकां सांगूंक सोदता की अशें आमी काल एक आमचो महिला आयोगाचो कार्यक्रम घेवपा खातीर आमी अशें म्हणलें की पळोवया म्हणलें की आपल्या हेजेर बळाचेर खंय तरी बायल सरपंच जाल्ली आसा काय कितें खंयची तरी बायल झेडपी जाल्ली आसा काय कितें विदावट रिजर्वेशन. पूण अशें दिसून येता आमकां की एकूय बायल अशी ना की जी आपूण जावन सरपंच पदार म्हणजे रिजर्वेशन नासतना पदार पावल्ली आसा. म्हणजे जर दृश्टीकोन आमी म्हणत आसा जाल्यार हांगा खंय तरी बदल आमकां दिसपाक जाय आशिल्लो. नो डावट झेडपी आमच्यो आयल्ल्यो आसा ह्या वर्सा पूण सरपंच पदाचेर आजून पर्यंत रिजर्वेशन शिवाय एकूय बायल पावना. त्यामुळे तो व्हडलो चेंज जाला अशें आमी त्या बाबतींत म्हणूंक शकना. कायदे भरपूर आयल्या आमी महिलांचें शिक्षणूय फुडें पावलां पूण तो जो दर्जो आमकां मेळपाक जाय आशिल्लो तो आजून पर्यंत मेळूं ना. ॲडवोकेट सुलेखा तुम्ही म्हाका सांगा की जशें मॅडमीन सांगलें आतां की लोक आतां शिकल्या बायलो शिकल्या ताका लागून तांकां खुबशे तांकां ज्ञान मेळ्ळा की कसले लॉज आसा कितें आसा. पण तुमकां दिसता की आदले आनी आतांच्या हितून पळयत जाल्यार लोकांची बायलांची अशी तुमचे कडेन समस्या घेवन येवपाची संख्या वाडल्या की कमी जाल्या कशी? तशें पळोवपाक गेल्यो जाल्यार आमच्या कडेन खूब तरेचे केसीस येतात. बायल महिला म्हणटकूच पळोवपाक गेले जाल्यार तिच्या हातून खुबशे अशे प्रॉब्लम आसता. मेन म्हळ्यार की जे प्रॉब्लम आसता पळय ते ती स्वता भितर दवरता सोशीक जाता आनी जेन्ना अती जाता सोंसू शकना तेन्नाच ती खंयच्याय आयोगा कडेन किंवा कोर्टान अशी फुडें सरता आनी ते सुद्दां ती सरतना स्वता म्हणून सरना एक एकदां तिका फुडें काडची पडटा. तिचे जे फ्रेंड सर्कल किंवा कोणी तिचे बरे मागते आसात तांकां तिका फुडें हाडची पडटा कोर्टा कडेन. आनी जेन्ना अश्यो केसीस आमच्या कडेन येता तेन्ना अश्यो ज्यो केसीस आसता त्यो चडश्यो डॉमेस्टीक वायलन्स अगेन्स्ट वुमन दॅट इज महिलाचेर अत्याचार जाल्ले चडशे अश्योच केसीस आसतात. आनी हे जे अत्याचार जातात पळोवपाक गेले जाल्यार आमी म्हणटा चडशे महिलाचेरूच करता. चडश्यो ह्या केसींनी पळय आसता
मदर इन लॉ तिची सासू आसता पळय ती सुनेचेर टॉर्चर करता. दुसरी तिच्या घरान एक नणन आसत, माय आनी नणन म्हणून दोगूय जाणां तिचेर हें करतात. किंवा तिचो घोव आसत किंवा एक्स्ट्रा मॅरिटल अफेर्स तेय आसतात चडशे केसीस. आनी अश्यो ज्यो केसीस आसता त्यो पळयल्या जाल्यार टायम बाउंड आमच्या कडेन येवं जाय. कित्याक सांग, जेन्ना डिले जाल्लो आसता तेन्ना आमी कांय करूं शकना. एक एकदां अशा केसींनी आमकां पळयल्लें आसा आमी की ह्यो ज्यो केसीस आयिल्ल्यो आसात आमी सोंसता फॉर लास्ट 6 months. थोडे आसात पळय, एक चली आशिल्ले तिचो घोव फॉरेनाक गेल्लो आनी 3 वर्सांनी मागीर ती फोरमा कडेन आयली की आपल्या कडेन कांयच इन टच ना, सो आपूण कितें करूं. सो अश्यो ज्यो केसीस आसता पळय तेन्ना तुमकां जशें दिसलें की आपल्याक जस्टीस जाय, बिकॉज डेफिनेटली दीस फोरम इज मेंट फॉर वुमन, फॉर बेटरमेंट ऑफ वुमन, रेमेडीज अगेन्स्ट दी वायलन्स फॉर दी वुमन. सो हे जे फोरम आसात तुमकां ताचे रेमेडीज जाय जाल्यार तुमचेर जेन्ना अत्याचार जाता तेन्ना तुमी हांगा एप्रोच जावं जाय. आनी दुसरें म्हळ्यार जेन्ना आमी पळयतात जेन्ना हांगा केसीस येता तेन्ना की भुरगीं जीं आसता ती ल्हान ल्हान भुरगीं बरोबर घेवन येतात जेन्ना कंप्लेनंट आसता किंवा रिस्पॉन्डंट. सो ती भुरगीं जेन्ना आपल्या पेरंट्सा बरोबर हांगा येता ताचो इफॅक्ट ती दोगूय जाणां हांगा बसून झगडटात किंवा रडटात एकामेकाचें सांगून. आनी ताचो जो इफॅक्ट भुरग्याचेर जातलो हो पळयतकच आमकां खूब वायट दिसता. फर्स्ट थींग वी डू इज दॅट वी ट्राय टू टू डू कावन्सिलींग. म्हणजे तांकां समजावपाचो प्रयत्न करता की बाबा अशें करात. सी, एप्रोचींग अ फोरम फॉर रेमेडीज इज वन थिंग, बट ते कशा तरेन करप हें आमचे कडेन फोरमा कडेन आसा. आमी फर्स्ट थींग वी ट्राय इज दॅट आमी ते सॉल्व करप. कितें आमकां ऑर्डर करपाक पावर्स आसा, ऑल द सिवील कोर्ट पावर्स आर गिवन टू दी फोरम अंडर द एक्ट, बट आमी त्यो पावर्स वापरना. वी ट्राय टू जाता तितलें आमी तांकां समजावंक पळयतात की बाबा तुमी अशें करात. किंवा एक आमी अशें एक सेशन आमचे मॅडम आसता तेन्ना जाल्यार एक सेशन आमचे 2-3 तास सुद्दां चलता की कावन्सिलींग ईच वन. तो पयली एक पार्टी, दुसरी पार्टी, इंट्रस्टेड पार्टीज, मागीर ताचे कोणी थर्ड पार्टी आसत किंवा ताची भुरगीं आसत, प्रत्येकाक आमी आपूण सांगता बाबा अशें करा, तुजें कितें चुकलें, कितें तुजें म्हणणें आसा की तुज्या कडल्यान तूं कितें तरेन हें सॉल्व करूं शकता. किंवा भुरगे आसत बाबा तांचे खंय चुकले पेरंट्साचे, अशें करून आमी ते वी ट्राय टू अंडरस्टँड अँड वी ट्राय टू सॉल्व दी प्रॉब्लम्स. ओके ॲडवोकेट, म्हाका सांगा तुम्ही की आतां तुमी म्हणटा समस्या वाडल्या, पण आतां हालींच्या तेंपार कसल्यो समस्यांनी चड वाड जाल्या कशी तुमकां दिसता? आनी तुमी आतां ऑलरेडी सांगला की तुमचे कडेन पावर्स आसा, ते पावर्स कितें आसा आनी तुमी ते कशे यूज करतात? आतां हांवें जशें सांगलें की जे आमचे कडेन रायट्स आसा, रेमेडीज आसा अंडर द एक्ट, ते अंडर दॅट एक्ट दी फंक्शनींग इज दॅट आमकां जेन्ना कंप्लेंट येता आमच्या कडेन सेईंग दॅट देर इज अ हॅरेसमेंट ऑर अ डोमेस्टीक वायलन्स, तेन्ना फर्स्ट थिंग वी सी दी रिस्पॉन्डंट दुसऱ्या सायडीक नोटीस वता ताची. आफ्टर दॅट नोटीस समन्स आर बींग सर्वड आनी सर्व जातकूच दी पार्टी अरायव्स बिफोर अस. वी ट्राय टू सॉल्व द डिस्प्यूट बिटवीन दॅम. आनी समज एक एकदां कितें जाता, समज धाडूनय येनात, देन दी पावर्स आर वॉरंट्स आर इश्यूड. देन एविडन्स घेवपाचे, ऑल दोज पावर्स आर देर. सेकंडली जेन्ना डिस्प्यूट येता ते सॉल्व करपाचे खूब तरेच्यो ताका डिफरंट वेज आसा अंडर दॅट. सो एक्ट डज नॉट स्पेसिफाय, लायक गायडन्स इज गिवन, तुमी अशा तरेन एक्ट करात, बट कशा तरेन करपाचे इट इज टोटली टू द फोरम हाव टू एक्ट ऑन दॅट दी रेमेडीज, बिकॉज ईच केस इज डिफरंट. तूं पळयता जाल्यार सगळे एकाच तरेचे दुख्ख घेवन येनात, दे डोंट कम विथ द सेम रेमेडीज. बट जेन्ना दे कम हियर, लायक आतां डोमेस्टीक वायलन्स आसत, वी ट्राय टू कन्विन्स दॅट डोमेस्टीक वायलन्स वी ट्राय टू सॉल्व हियर. जेन्ना आमचे कडेन जायना, देन वी टेल द नेक्स्ट रेमेडी फॉर यू टू अंडर द डोमेस्टीक एक्ट एप्रोच दी नेसेसरी फोरम. तशेंच एनी अदर वी फील लायक देर इज एनी अदर अंडर एनी अदर लॉ वुमन, महिला समज एफेक्ट जाल्ली आसत जाल्यार तिका कशा तरेन हेल्प करपाचें,
वी ट्राय टू सॉल्व इन डिफरंट वेज. लायक आतां थोडी सिनियर सिटिजन्स बी असतात बायलां, सो वी ट्राय टू गायड देम. बाबा वी ट्राय टेल द चिल्ड्रन एकदां आमकां अशें तांकां सांगचें पडटा. वी हॅव टू टेल द ट्रूथ की बाबा जे भुरगे येता तेन्नाच पळय तुमी तांचे कडेन अशें ज्या तरेन पेरंट्साक ट्रीट करूं जाय एज अ सिनियर सिटीजन तुमी तशें वागना जाल्यार वी हॅव टू गायड देम टू अप्रोच अंडर द सिनियर सिटीजन्स एक्ट. अशा तरेन आमकां ते तरेन आमी तांकां गायड करता. चडशें आसा अंडर डॉमेस्टीक वायलन्स अगेन्स्ट वुमन, मारप तांकां, टॉर्चर करप, मेंटल टॉर्चर आसता कळ्ळें. मागीर दुसरें आसता दॅट हरेसींग देन आनी सिनियर लेडीज पळय आसता सो तांचेर जे भुरग्यां कडल्यान टॉर्चर जाता, गाळी मारतात तांकां, अब्युसींग, वर्बल अब्युजमेंट, सो तसल्योय केसीस आसता. सो ओवरऑल अंडर वुमन्स कमिशन एक्चुली जेन्ना हे कमिशन फॉर्म करपाचें जर जाल्लें, कॉन्स्टिट्यूशन हॅज गिवन डिफरंट रायट्स अंडर दी कॉन्स्टिट्यूशन, बट स्पेसिफिकली फॉर अ वुमन कितें तरी तिचो ज्या जाग्याचेर अ फोरम वेर शी वील गो अँड स्पीक टू अ लेडी. बिकॉज एकदां कितें जाता, इट इज अ ऑकवर्ड सिच्युएशन, आपले प्रॉब्लम आसता, आपल्याक सांगपाचें दिसता, पण द अदर लेडी should be always a lady, because men we will never disclose this torture, violence, abusements. So tenna jenna ती before a women's commission she comes before a chairman, then definitely she opens herself totally. Sometimes ती इतली भितरल्यान कितली वर्सां तिणें उलयल्लें नासता, ती येवन ती चॅरमॅना कडेन उलयता बिफोर अ फोरम. शी opens herself and we give her that time to we listen to her, all these things. So different types of cases come and we try to solve them in our way. केतकी म्हाका सांग की आतां मी म्हणटात की बायलो आतां शिकल्यात, बायलांक सगळें ज्ञान आसा, पण खंय तरी तांची तुका दिसता की मानसिकता बदलला की कितें आसा तेंच्या मनान आसता की तांकां खंय तरी स्टॉप करता वुमन्स कमिशनाक एप्रोच जावपाक? सी कशें आसा, इफ यू सी इन जनरल आतां नॉट ओन्ली पर्टेनिंग टू बायलां, जनरल ऑल्सो कॉमन पीपल मेंटल कॅपॅसिटी आतां कमी जाल्ली आसा. सो द मेंटल जी पावर आसा, जी सोशीक शक्ती आमकां पयलीं आमच्या जाणट्या नेणट्यांक आशिल्ली ती आतां खूब डिटोरिएट जाला. सो भुरग्यां पासून ते मिडल एज पर्यंत. वेरएज इफ यू गो टू द पास्ट हिस्ट्री एंड इफ यू लिसन टू युअर मदर स्टोरीज ऑर ग्रँड मदर स्टोरीज, तांणी खूब सोसून आयिल्ले आसता आनी तांची सोशीक शक्ती खूब आसता. सो तांकां जर तूं कंपेर करत अशें दिसता अरे आमी कांयच सोंसूना. सो इन टर्मोलॉजिकली म्हणालें जाल्यार सायकॉलॉजी प्रमाणे वी कॉल इट रेजिलियन्स पावर. म्हणजे एक प्रॉब्लमान तुमी पडली जाल्यार ती सेटबॅक घेवन तो जेन्ना आमी उबरता तेन्ना ती मेंटल कॅपॅसिटी गिव अप करप ना. म्हणून आतां सुसायड केसीस, एन्झायटी केसीस, पॅनीक अटॅक केसीस वाडिल्ले आसा. मातशें कितें घरांत भिनसलें हांवें जीव दिलो, किंवां मातशें कितें प्रॉब्लम जालें की म्हाका पॅनीक अटॅक आयलो, इट इज बिकॉज ऑफ दॅट फॅक्टर. आतां बायलांचें कशें जालां की ऑफकोर्स नाव विमन आर गेटींग एज्युकेटेड आनी शिक्षण हे इम्पॉर्टंट गोश्ट आतां जाल्ली आसा. आनी मागीर घो बायलां दोनी शिकलेल्या कारणान इगो क्लॅशीस जावपाक लागता. आनी मागीर हांव तुजें कित्याक आयकून तूं म्हजें कित्याक आयकूं. एकदां चलयांची फॅमिली म्हणटा बाय तूं फाटीं सरनाका आमी तुजे बरोबर आसा. सो एकदां ऑफकोर्स एक्स्ट्रीम जाता तेन्ना सपोर्ट सिस्टम आसतात, बट बारीक सारीक गोश्टींनी परत परत इंटरफियर कितलें करप तेंय लिमिटेशन जाता खंय तरी उरूंक ना. आनी दादल्या मनशाची मेंटल कॅपॅसिटी खूब डिटोरिएट जाल्या. स्ट्रेस वाडिल्लो आसा, रिस्पॉन्सिबिलिटीज वाडिल्ली आसा आनी गॅजेट्स वाडिल्ले आसा. तातूंतल्या गोश्टीन सुद्दां खूब डिफरन्सीस जावपाक लागता, कम्युनिकेशन गॅप येवपाक लागता आनी त्या खातीर एकामेकाक समजून घेवपाची कॅपॅसिटी कमी जाता. मागीर कोणूच माघार घेना आनी मागीर ते वाडपाक लागता. एन एज एवरीबडी सेड फायनली इफेक्ट पडटा तो ताच्या यंगर जनरेशन म्हणजे तांच्या भुरग्यांचेर. एक पर्टिक्युलर पॉयंट पर्यंत हांगा खुबशीं अशीं बायलां येता की मॅम आमी खूब सोंसलें आतां जायना करतात. अशें ना की आतांच्यो बायलां किंवां चलयो एकदम 2 दिसां भितर हे करतात, डिवोर्स घेतात. अशे खुबशे केसीसींनी आमी पळयल्लें आसा की ती ताणटात आनी करतात प्रयत्न की आपल्या भुरग्या खातीर. अशें मॅमूय तुमकां सांगतली की आमी केसीस पळयला की 15 वर्सां 30 वर्सां नंतर हांगा डिवोर्स घेवपाक आमकां सांगता मॅडम आतां जायना. तेन्ना भुरगें ल्हान आशिल्ले, आतां भुरगीं व्हडलीं जालीं, आतां मात्र सहन जायना, म्हाका म्हातारपण म्हज्या सुखान 2 क्षण जगपाक जाय. बिकॉज ती कॅपॅसिटी जी आसता आनी सहन शक्ती आमी जी म्हणटा ती सोंपता. सो हे गजाल कित्याक जाता खंय तरी आय वूड अपील की इवन आमची शिक्षण जी पद्दत आसा, आमी कालूय जेन्ना आमचो वुमन डे जालो आमी म्हणटाली की लायफ स्किल्स जी आसा ती शिकयल्ली जायना शाळेंत. प्रॉब्लम जाले की आमी भुरग्यांक आतां ना म्हणपाक शिकोवकूच ना. भुरग्यांक म्हळें की भुरग्याक आमी हाजर करता, म्हाका मेळना म्हज्या भुरग्याक मेळचें. आनी त्या प्रोसेसान आमी खंय तरी भुरग्याक सगळो कम्फर्ट दीत वता. बोथ पेरंट्स आर वर्कींग, टायम दिवपाक भुरग्याक मेळना.
आनी तो कॉम्पेन्सेट कसो करप, वताना मागीर पिझ्झा घेतलो, भुरग्यान आनी कितें डिमांड केलो, सो ते कॉम्पेन्सेट करपा खातीर आमी ते कम्फर्ट्स किंवा फोन्स दितात. आनी मागीर जेन्ना भुरगे व्हडले जाता ताका ना म्हणपाक सहन जायना आनी त्या गोश्टी वयल्यान ती जी कॅपॅसिटी आसा ती कमी जाता. सो म्हज्या घोवान म्हाका ना म्हळेंच कशें, किंवा म्हजी माय म्हाका अशें म्हणूच कशें शकता, म्हज्या बापायन केन्ना म्हाका म्हणू ना. आनी मागीर तें वाडपाक लागता. किंवा एक एकदां दादलो मनीसूय करता, म्हज्या आवयन केन्ना कप उखलूंक म्हाका लावंक ना, तूं म्हाका कामां करपूंक लावपी कोण. पण तशें नासता न्ही, जेन्ना वर्कींग आसता, पयलींचो काळ वेगळो आशिल्लो, आतां वर्कींग असलें की म्हाका आनी म्हज्या घोवाक इक्वली घरचीं कामां करपाक जाय आनी भायलींय करपाक जाय. सो दॅट रिस्पॉन्सिबिलिटी शेअरिंग आनी मेन म्हणजे कम्युनिकेशन. हांव सगळ्या सेशन्सान म्हज्या होच पॉयंट मारता की जितलो लॅक ऑफ कम्युनिकेशन जातलो तितले मिसअंडरस्टँडिंग्स वाडटले. सादेशे आमी कलिग्जा मदीं घ्या किंवा फ्रेंड्सां मदीं घ्या. म्हजो जर एक फ्रेंड आसा आनी कांय गोश्टी खातीर आमचो जर वाद जालो, तिसरो मनीस चान्स मारता आनी तो गॅप निर्माण करता. आनी हांव जर ते क्लियर स्ट्रेट करना म्हज्या फ्रेंडांक तोंडा मुखार, जाल्यार तो गॅप वाडीत रावता आनी मागीर ताजें मिसअंडरस्टँडींग जावपाक लागता. बिकॉज आवर मायंड इज सो शार्प, आमी पॉझिटीव विचार करना, आमी नेगेटीव विचार फास्टर करता आनी मागीर ते लिंकअप जावन तो गॅप वाडून आमी मागीर ताजें गॉसिपींग जावपाक लागता. सो सगळ्याचो माध्यम इज बेजीक इज कम्युनिकेशन. आतां आमी कमिशनानूय तेच प्रयत्न करता की आमी एज एन आयोग आमी केन्ना ते तोडपाक पळयना, आमी ते जोडपाक पळयता. सो ते आमच्या कडल्यान जाता, लायक मॅडम जशें सांगलें घेवन बसता, लॉयर्स आपल्या रितीन करतात, हांव बिंग अ सायकॉलॉजिस्ट म्हज्या रितीन करता. केन्ना केन्ना जर पर्सनल अटेन्शन जाय जाल्यार आमी इवन 181 कडेन वचून तांची हेल्प, तांची मदत घेवन तांच्या कावन्सिलर्सांक आमी केसीस रिफर करता. अशें जाल्लें आसा की हालींच एक केस आयली आनी तो भुरगो 21-22 वर्साचो आसलो आनी हांगा तो सामको फ्युरियस जालो बिकॉज दुसऱ्या पार्टीन ताजेर खूब एलिगेशन्स घाले. आतां त्या टायमार तो खूब तिडकलो मागीर ताका आमी थंड केलो, मातसो भायर धाडलो आनी थोड्या वेळान जेन्ना तो भितर आयलो तेन्ना आमी ताका इंडिविज्युअली घेवन बसले आनी कांय गोश्टी समजयल्यो. यू वील टू बी माय सरप्रायज त्या भुरग्यान. आनी आमी पर्सनली मॅडम आनी हांव ताच्या टचान रावली आनी एज टिपिकल यंगर जनरेशन कॅश बी वाडोवन आवय बापायचें आयकप ना, दुसरे रॉंग संगतीक लागलो आनी ताणें तें एडमीट हांगा केलें. आनी ताज्या नंतर ताका आमी कावन्सिलरा कडेन रिफर करून ताजें कावन्सिलींग जाता काय ना हो फॉलो अप घेवन, आनी हांव ताज्या अजून पर्सनल टचान आसा. आनी ताणें सांगलें मॅडम हांव केस कापतां. व्यसनाच्या आहारी जावन ताणें आवय बापायचेर हात उखल्लो. पण कितें आसा, अशा भुरग्यांक किंवा अशा लोकांक मातसो एक सपोर्ट सिस्टम आनी एनकरेजमेंटची गरज आसता. तोय रोल आमी करता. अशें ना की वुमेन कमिशन आसा म्हणून बाकीचे केसी आमी निग्लेक्ट करता अशेंय ना. त्या गोश्टी खातीर जर तिजी फॅमिली बरी जाता आनी ती बायल जर सुखान ती म्हणटा, ती आई बाबडी आमकां म्हणटा थँक्यू आं मॅडम आमचे आपल्या तुमी व्हडलें काम केलें. सो आमी प्रयत्न इतलोच करता की ते तोडप ना, ते जोडप. तोडपाक सोंपें आसा आनी कायदे खूब आसात, पण मेन पॉयंट कितें, जितले तोडटले तितले एक घर न्ही 10 घरां सुद्दां बिगडटा. म्हणून ते जितले प्रयत्न करून आमी आयोगा थ्रू कॉम्प्रमायज करून बॅलन्स करपाक सोदतात. म्हणून आमी केन्नाच एक पार्टीचें आयकना. जशें ॲडवोकेट सुलेखा शेट्टीनूय सांगलें की आमी फर्स्ट कंप्लेनंटचें आयकता, मागीर रिस्पॉन्डंटचें आयकता, मागीर फॅमिलीचें आयकता आनी मागीर आमी ते बॅलन्स करून न्यूट्रल व्यू दिता एज अ थर्ड पार्टी आनी मागीर आमी ताजे कन्क्लुजनाक येता. आनी मागीर अतीच जाल्यार मागीर कायद्याचो हात आमकां वापरचोच मागीर पडटा. तुम्ही म्हणटा तशें तुमकां आतां तुमी एक इन्सिडंट सांगलो की तुमकां अशें फेस करचें पडलें, पण तुमचे जेन्ना तुमी कावन्सिलींग करता म्हणा किंवा तुमचे कडेन केसीस येता तेन्ना तुमकां खुबशे अशे प्रॉब्लम्स तुमकां समोर वचचे पडटा आसतले. सो कसले प्रॉब्लम्स तुमकां येता? जशें कॉमन प्रॉब्लम्स आर डोमेस्टीक वायलन्स, एक्स्ट्रा मॅरिटल अफेअर्स. आमकां प्रॉब्लम म्हणजे आतां फ्रँकली की एक एकदां दादले येतात आनी म्हणटात तुमी बायलांचे आयकून तांचेच रिलेटेड जजमेंट्स दितात किंवा मेन कमिशन कित्याक ना, दादल्यांचे कोण आयकतलो. पण आमी तशें करनात. जरी महिला आयोग आसलो तरी आमी एज आय सेड अर्लियर ऑल्सो एंड वी ऑल सेड अर्लियर की आमी दोनी पार्टींचे आयकता. चॅलेंज ऑफकोर्स चॅलेंजीस येता, एक एकदां मेन खूब एडमेंट जाता, एकदां तांच्या तकलेन बसलें ना म्हणजे ना, तुमी कितलेंय सांगा मागीर तें आयकपाक वचच ना. मागीर तांचो भुरग्यांचोय ते विचार करनात आनी फुडाराचोय विचार करनात. सो त्या केसींनी मागीर आमकां आनी कांयच आमी करूं शकना. मागीर फायनली आमकां तांकां कोर्टान धाडचें पडटा. बट ऑफकोर्स चॅलेंजीस हें येता आमकां, बट एज अ टीम आमची आय वूड से वी आर ब्लेस्ड. एज अ टीम आमची वेवलेंथ मॅच जाता. आमच्या मदीं अंडरस्टँडिंग्स खूब आसा. आमी एक केस जर जाता जाल्यार ती बसून डिस्कसूय करता आनी चेअरपर्सन मॅडमान सदांच अशें केल्लें आसा की ती केस सगळ्यां कडेन डिस्कस करून सगळ्यांचो ओपिनियन घेवन आमी कशें ती करूं शकता तो प्रयत्न केल्लो आसा. सो वी ट्राय आवर बेस्ट. आनी जशें आमी सांगलें की आमी पुलीस कडेन कॉपरेट करतात, देन मागीर 181 हेल्पलायनाचें आमी कॉपरेशन घेतात आनी आमकां सपोर्ट बरो मेळटा. लायक डिपार्टमेंट ऑफ वुमन एंड चायल्ड आसा, तांची गरज लागली तांची मदत घेता. सो आमी जोड पालवान काम करतात
आनी ताजे खातीर आमचे जे चॅलेंजीस आसा ते मातशे कमी जावपाक लागता. बट अगेन सम पावर्स आर रिस्ट्रिक्टेड, आमकां खूब पावर्स ना, रिस्ट्रिक्टेड पावर्स आसा. सो म्हणून आमचे मातशे हात बांदले वता, कित्याक आमी पनिशमेंट दिवंक शकना, आमी फक्त समजोवंक शकता आनी एक सुपरवायज म्हणून आमी जेन्ना आमी वुमन्स कमिशन म्हणटा तेन्ना अशें खूब लोकां कडेन आयकलां की ना आमकां भंय दिसता वचपाक. अशें चडशी लोकांची मेंटेलिटी आसतात. पण हे कारण कित्या खातीर अशें दिसता? म्हणजे लोक हांगासर येवन अशे टेन्स जावन वतात की तांकां दिसता की लॉंग प्रोसिजर आसा किंवा हांगा कितें वेगवेगळे प्रश्न विचारले वता, कितें आसता? जेन्ना केस आमचे कडेन येता तेन्ना जशें एडवोकेट सुलेखान सांगलें की आमची नोटीस वता. म्हाका दिसता आतां लोक शिकलेले आसा सगळे, आमची नोटीस गेली की पयलीं कायदो वाचून येता आनी आमच्या हातीन कितें आसा हें पयलीं तांकां खबर आसता की आमी कितें करूंक शकता. म्हणजे खूब कडेन आमकां आतां अशें दिसता थोडे लॉयर घेवनूय येता, पण आमी लॉयरांक घेना हांगा, पूण ते आपल्या बरोबर घेवन येता की आमी कितें तेंचे तकलेर भलतें थापलें अशें तांकां दिसता आसत. म्हणजे पयलीं कितें जातालें तें आमकां खबर ना, पूण आमच्या आतां पर्यंतच्या हातून आमची टीम इतली सुंदर म्हणजे मेळिल्ली आसा म्हाका की आमी सगळीं जाणां वेवस्थीत त्यो केसी हँडल करताले अशें म्हाका आजून पर्यंत म्हणजे खंयी जर तुमी आयकलां आसत की हांगा आयलीं आनी आमी तांकां वेवस्थीत हँडल करूं ना, खंयची केस खंयची बायल मनीस येवं, आमी जर मिटिंगेन सुद्दां आसत जाल्यार तिका 5 मिनटां बसोवन आमी आमची मिटींग सुद्दां आमी एकदां स्टॉप करता आनी तिका पयलीं घेता आमी आनी तिजें कितें आसता एक बायल तर म्हाका दिसता 3 वरां सुद्दां म्हाजे कडेन उलयल्ली आसा. म्हणजे आपले हांव म्हणटा कितें सर आयली ती इतले ते पोन्ना कडेन उलोवं नाशिल्ले आपले प्रश्न, ती येवन हांगा आपलें जर मन उक्तें करता आनी तिका जर बरें दिसता आसत जाल्यार तेवूय आमी दिता. कारण आमी कशें करता डेली केसीस आसना आमच्यो, आमी अपॉयंटमेंट्स दिता. जर ज्या बायलेक जर आपले एकटेकूच येवन कितें सांगपाचें आसत आमकां पयलीं मेळोन जाल्यार तेवूय आमी तांकां टायम दिता. आतां म्हणजे आमचो आतां प्रोसिजरूच आमी चेंज केल्लो आसा कमिशनाचो काम करपाचो. पयलीं जर बायलेक दिसता आसत की ती कंप्लेन आपूण फक्त येवन सांगतली कितें जालें तें, कंप्लेन रजिस्टर न करता ती येवन सांगता हेजें सोल्युशन आमी कितें करूंक शकता ही डिस्कस करता आनी ताजे नंतर ती आमचे कडेन कंप्लेन रजिस्टर करता. जो पर्यंत रजिस्टर करना तो पर्यंत आमी तिजी केस म्हणजे दुसरे पार्टेक आमी आपयना. एकदां अशें जाता म्हणजे आयोगाच्या कितल्या पर्यंत म्हणजे आमी कशें जाता फक्त कायदो म्हणून घेवन बसना, एक बायल मनसे कडेन उलयता अशें हेतूनच आमची टीम सगळी काम करता. एकदां असं जाता की ती सांगता पळय हांव हांगा येयलां गो म्हाजो फाल्यां कितें म्हणटलो तुवें कोर्टान घातलो आपल्याक म्हणून ती एकदां दजकता कित्याक नाका तुमी इतले बेगीन आपोवनाका, एक म्हयनो आपूण आनी एकदां ट्राय करता. म्हणजे बायल सदांच अशें आसा की आपूण ट्राय करता समजून पळयता आनी जेन्ना आमचे कडेन येता दोनूय पार्टी बसता तेन्ना तो तिजेर पयले एलिगेशन्स घालता की तुवें म्हाका कोर्टान हाडलो म्हणून. हें लोकांच्या मनान आजून आसा, म्हाका दिसता तें काडचें पडटलें आनी ताजो प्रयत्न आमी केल्लोय आसा की आमी जेन्ना हांगा येता तांकां तें वातावरण दिवपाचो प्रयत्न आमी करता. म्हणजे हेडमास्टराची बडी जशी आमी घेवन बसना की सगळ्यांक वेवस्थीत हँडल करून म्हणजे कोण चुकता कोण बरोबर आसा. आनी अशें जाता एकदां की थोडी एलिगेशन्स जी घालता ती चुकीचीं आसता. म्हणजे प्रत्येक बायल हांगा येता ती खरेंच उलयतली किंवा खरेंच तिका त्रास जाता म्हणून येता अशें ना, तिका फायदोय घेवपाचो आसता कमिशनाचो थ्रू म्हणूनय येता. पण ते सगळें म्हणून आमी एकाच हियरिंगान केन्नाच आमची केस जायना. आमी म्हाका दिसता 4-5 हियरिंग आमची एका केसीक जाता. जर जमत ना हांगा जर आमकां कळना कितें एक्चुअली घरा कडेन परिस्थिती आसा जाल्यार आमी ताच्या घरा कडेन वचून सायट इन्स्पेक्शन करता, रियल इश्यूज कितें आसा ते समजून घेता आनी ताज्या नंतरूच आमी हांगा तांकां सोल्युशन दिवपाचो प्रयत्न करता. वुमन्स कमिशना वरवीं बायलां मदीं जागृताय हाडपाक तुमी कितें प्रयत्न केला आज पर्यंत, म्हणजे कितें तुमी इनिशिएटीव घेतिल्ले? जेन्ना सप्टेंबरान हांवें चार्ज घेतिल्लो कमिशन म्हणून चेअरपर्सन म्हणून तेन्ना अशें दिसून आयलें की महिला आयोग म्हणून लोकांक खबरूच ना. म्हणजे गांवांनी जर आमी वचत जाल्यार महिला आयोग कितें करता आनी आसा आपल्या खातीर कितें तरी करपा खातीर तें खबरूच नाशिल्लें. मागीर आमी एक कमिटीन डिसिजन घेतलें की आमी पयलीं म्हणटा तें गांवांनी वचून सांगचें पडटलें की वुमन कमिशन कितें काम करता आनी तुमच्या खातीर आमी कितें करूंक शकता. आनी अशें म्हणून आमी झपाट्यान अवेरनेस कॅम्प सगळे कडेन लायले. म्हणजे म्हाका दिसता काणकोणच्या पोता पासून आमी 70च्या हितून सुद्दां गांवांनी भितर पावल्लीं आसा. 4-5 प्रोग्राम आमचे 70 सुद्दां जाल्ले आसा म्हणजे रिमोट एरियेन. आनी अशें करून सादारण म्हाका दिसता ह्या कोविडाच्या टायमान सुद्दां आमी 20-25 कार्यक्रम कशे ना कशे आमी लोकां पर्यंत बायलां पर्यंत पावल्लीं आसा म्हणजे कमिशन सांगपा खातीर. आनी एक तुमकां सांगता की फाल्यां हळदी कुकमाक सुद्दां आमकां लोकांनी सालिगांव तर अशा हितून की हळदी कुकमाच्या कार्यक्रमाक आमकां लोकांनी आपयलें आनी थंय आमी आमचो विशय आयोग म्हणून मांडलो. म्हणजे आतां लोकांक आमी कितें करता 5 लोक काय आसना, त्या 5 लोकांक सुद्दां आमची मेसेज जर पावपाक आसा जाल्यार आमी त्या हळदी कुकमाक सुद्दां वता आनी ती मेसेज पावता कित्याक ती 5 बायलां फाल्यां 25 बायलांक सांगतली अशें आशेन आमी वता. आनी म्हाका दिसता तितून आमी बऱ्या पैकी सक्सेसफूल जाल्लीं आसा.
आसा कारण आमकां ज्यो आतां केसी येतात त्यो बऱ्योच रिमोट एरियांतल्यान येवपाक लागलेल्यो आसा. ह्या फाटल्या एक म्हाका दिसता 4-5 म्हयन्यांक आमी पळयले आसत जाल्यार वेगळे वेगळे पयलीं कशें आसलें पॉकेट्सांनीच येताल्यो आमकां केसीस म्हणजे वास्को म्हणलें जाल्यार वास्कोच्योच केसी येताल्यो चिंबलाच्योच केसी आसताल्यो म्हणजे एकट्याक कळ्ळें की बाकीच्यांक कळटालें. पण आतां आमकां सगळे गोंयभराच्यो हें आसा कंप्लेन येता. जर पोलीस कंप्लेन करपाक खंयची बायल गेली जाल्यार पोलिसूय तांकां रिकमेंड करता की तुमी महिला आयोगा कडेन चला. परत आमची 181 जी हेल्पलायन आसा थंय तांचे कडल्यान बऱ्यापैकी काम जाता. वन स्टॉप सेंटर आसा आमची तांचे कडल्यानूय बरें काम जाता. म्हणजे आतां जर आमी पळोवंक वचत जाल्यार महिला आयोगाचें काम जर म्हणत किंवा डिपार्टमेंट जें काम करता विमन इन चायल्ड तें सगळें काम वेवस्थीत चल्लां. आनी म्हाका दिसता की हें अशेंच चलत जाल्यार आनी थोड्याच एक वर्सांनी महिला आयोग म्हणून आनी आतां आमचेंय अशें आसा की आमी हांगा बसून केसीस न घेता. इन फ्युचर जर म्हाका फोंडेच्यो एक 10 केसी आसत वाळपयच्यो 10 केसीस आसत जाल्यार वाळपय वचून किंवा फोंड्या बसून थंय ऑफिस आमचें एक करप आनी थंय केसीस जर आमी सॉल्व करूंक शकता ऑल द वे लोकांक सगळ्यांक हांगा येवच्या पडच्या परस की थंयच आमी बसून त्यो केसी थंय कमिशन म्हणून सॉल्व करूंक शकता. पयलें हियरींग तरी जावंक शकता काय कितें असो प्रयत्न आमचो आसा. कार्यक्रमाची सांगता करच्या पयलीं हांव मागता की आमचे जे आयचे तिनूय गेस्ट आसा तांच्यांनी वुमन्स डे बद्दल सगळ्यो ज्यो आमच्यो बायलो आसा ज्यो कार्यक्रम पळयता तांच्या खातीर एक संदेश दिवचो. म्हाका दिसता महिला आयोग म्हणून तुमच्या पर्यंत आमी बऱ्यापैकी विशय पावयल्लो आसा. तर तुमकां जर कितें केन्नाय अडचणी आयल्यो बायल मनीस म्हणून आनी आमची गरज जर भासली जाल्यार आमचो एक हेल्पलायन नंबर आसा 181. जसो तुमी पोलिसांक 100 कॉल करता तशें 181 जर कॉल केलो जाल्यार आमची टीम जी आसा ती टीम तुमचे पर्यंत पावता. तुमची केस रजिस्टर जाता आनी जर खंयच्या बायलेक खंयच्यान रेस्क्यू सुद्दां करपाचें आसत जाल्यार ती हेल्पलायन आमची मदत करता. तर तुमकां इतलें सांगूंक सोदता की जेन्ना तुमी महिला आयोग कडेन येता तेन्ना इतलें मनान धरून येयात की तुमचे प्रॉब्लेम्स थंय वाडचे ना तर ते कमी जातले आनी आमी ते तुटपाचें जर आसत तुमचें रिलेशन सुद्दां जाल्यार बऱ्यापैकी तें तुमचें जुळोवपाचो प्रयत्न जो आसा तो आमचे कडल्यान जातलो. तुमी आमचे कडेन येयात तुमचे कितें ज्यो अडचणी आसा त्यो मांडात आनी होच संदेश हांव तुमकां दिवंक सोदतां. म्हज्या सगळ्या महिला भयणींका एक संदेश दिवंक पळयता की ताणें हो जो आयोग केल्लो आसा ताचो पुरेपूर उपयोग घेवचो आनी फोरमा कडेन एप्रोच जावपाचें आनी तांचे जी समस्या आसा ती फोरमा कडेन हाडून आपलें ताचें निवारण करपाचें. सेकेंडली नो टॉलरन्स टुवर्ड्स दी वायलन्स. केन्नाय लक्षांत दवरपाचें की आज तुवें सोचलें आज तुवें म्हळें आसूं आज हांव उगी रावता जाल्यार फाल्यां तें डबल जातलें. सो ताच्या खातीर केन्ना सोंसूं नाका. हॅव पेशन्स बट टुवर्ड्स दी रायट थिंग्स नॉट टुवर्ड्स दी वायलन्स. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की एवरी वुमन हॅज इक्वल रायट टू लिव. सो तुमी जर स्वताक सप्रेस करता मन मारून जगता जाल्यार तशें करूं नाकात. आयोग तुमच्या खातीर सदांच आसतलें. केन्नाय आसा जाल्यार तुमी अप्रोच करा. आमचे दार सदांच उगडें आसात. जशें सगळ्यांनी म्हणा तेंच हांव परत सांगता की आमी हांगा तुमचें तोडपाक बसूना आमी हांगा तुमचें लायफ जोडपाक बसल्या. तर अप्रोच करा. कावन्सिलींग जाल्यार कावन्सिलिंगाची आमी तुमकां फेसिलिटी हांगा दिता. लिगल एड सर्विसीस आसात ती आमी तुमकां मदत करून दितात. पण अप्रोच करा. सोसून अशें जावं नाका की तुमचें आयुश्य व्यर्थ वता आनी मागीर एक पॉयंट येता जेन्ना हांगा खुबशीं जाणटी येतात आनी रडटात आनी सांगतात की मॅम हांवें हें पावल खूब वर्सां पयलीं उचलूंक जाय आशिल्लें आनी तें आयुश्य मागीर परत मेळना. सो त्याच खातीर वेळ जशें सांगलें की सहन शक्ती एक प्रकारची असता. ती रॉंग गोष्टी न्ही रायट गोष्टी न्ही वापरा आणि आयुष्य मागीर ऑटोमॅटिकली बरें जाता. धन्यवाद. महिला आयोगाची भूमिका ह्या कार्यावळीन तुमी वांटेकार जाली आनी इतले बरें इन्फॉर्मेशन आमच्या सगळ्या पळोवप्यांक दिलें ताका लागून खरेंच तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी तुमकां परत एक फावटी महिला दिनाची खूब खूब परबीं. शॉर्ट्स घेऊया. महिला आयोगाची भूमिका ह्या कार्यावळीन आमी तुमच्या मुखार महिला आयोग म्हणजे कितें आनी तेंचो जो वर्किंग प्रोसिजर आसा हो सगळो तुमच्या मुखार हाडपाचो आमी प्रयत्न केला. आमची महिला दिना निमित्त जी वेगवेगळी कार्यावळी आसा त्यो आमच्यो चालूच उरतल्यो. पळयत रावात गोमंतक TV. देव बरें करूं.